बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्ता कर्मेलित याजकांचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 1 तारीख दीस शुक्रार महिन्याचो पहिलो शुक्रारी वय आणि आम्ही बागेवून जुजे वावरडी हाचे स्मरण आचरण करता. हो, सर्व कामेल्यांचो शारुती अशें आसता. आज कामेल्यांचो दिसय आमी संभ्रमता. तर आयच्या इंग्लीश नियळांत हांवें पयल्या वाचपाचेर सांव पावलून कोलोसेगरांक बरयल्ल्या पत्राचेर नियाळ दिला आणि आता हांगासर आयच्या वांजेलाचेर हांव नियाळ करूंक आशेता. तर आता हो वांजेल पयलें आमी वाचया, ताचे उपरांत नियाळ करया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 13 वळी 54 तावन 58 पर्यंत. तवळ जेजू आपल्या मायशराक फाटीं आयलो. थंय तांच्या सिनगोगांत ताणें दिल्ली शिकवण आयकून विस्मीत जाल्लो लोक म्हणालो, खंय तावन हाका ही जाणवाई आनी आश्चर्यां करची ही पदवी. हो सुतरेचो पूत न्हय, मोरी म्हणटात ती हाची आवय न्हय, आनी जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय. हाच्यो भयणी सकड आमचे मदें आसात न्हय. तर हाका हे सकड खंयचे आयलें? अशें ताका तांणी नाकारलो देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रावाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान चुकना. आपल्या माय गांवांत आनी काशा कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां भावार्थ नासलो देखून तांचे मदें ताणें चड आश्चर्यां केलीं नात. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आज कामेल्यांचो दीस आनी आमी सांजुजेचें कामेली सांजुजेचें फेस्त आचरण करता. आता ह्या संदर्भार आयच्या वांजेलांत लोकांन जेजू विशीं विचारचे सवाल आमकां आयकूंक मेळ्ळे. हो सुतारेचो पूत न्हय? इज नॉट दिस द कार्पेंटर सन? पयल्यान पयलें वा वयल्या बार आमी पळयलें जाल्यार हें एक स्टेटमेंट बारीच प्रामाणीक वा इनसेंट अशें आमकां दिसता. पूण वास्तविकतेंत आनी गूंड नियाळ करून आमी पळयलें जाल्यार ह्या एका वळींत दुबाव आसा, थंयसर प्रेजुडीस आसा, पूर्वाभिप्राय म्हणटा आमी, तशेंच एका रितीन तात्सारी आसा, डाऊट, प्रेजुडीस अँड रिजेक्शन. सो आता तुमचे मुखार हांव एक सवाल विचारती आसा. हाऊ ऑफन डू वी फेल टू रेकग्नाइज गॉड बिकॉज ही कम्स टू अस इन ऑर्डिनरी वेज? जायते फावटी देव आमकां सादारण संगतींनी, सादारण रितीन आनी सादारण वाटेनी मेळटा. पूण तो सादारण रितीन मेळटा देखून कितें जाता? आमकां ताची वळख धरूंक जायना. आमकां ताची वळख धरूंक जायना. तर हो एक विशय मतीन दवरून आनीक गुंडायेन ह्या वांजेलाचेर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आता नजरेच्या गांवांत, कित्याक जेजू आयचो वांजेल आमी समजून घेवचे प्रमाणे आपल्या मायशराक फाटीं आयला. सो नजरेत ताचो मायगांव आनी थंयसर असो लोक जेजूक वळखता. ताच्या ल्हानपणांतावनूच ताका वळखता. तांणी ताका पळयला, ताच्या कुटुंबाक ते वळखतात, ताचें घर खंय म्हूण कळीत आसा, ताचें बॅकग्रावंड कितें हें सकट तांकां कळीत आसा. आनी त्या देखून ते चिंतात की आपणाक जेजूची वळख आसा.
पूण केन्ना जेजून देवाची सुवार्ता परगट करूंक सुरू केलें, केन्ना ताणें व्हड व्हड आजापां केलीं, ताचेर पाती येवच्या की तो देवाचो पूत म्हूण मानून घेवच्या की ते ताका सवाल करूंक मुखार सरतात. हाका हें पुरा खंयतावन मेळ्ळें? तो एक सुतारेचो पूत न्हय. ही तांकां आसली जाणवाई कितें जाता? ताका देवाचो पूत म्हूण वळखून घेवच्या की तांच्या भावार्थाक ती एक अडकळ जाता. तांच्या भावार्थाक ती एक अडकळ जाता. बॅरियर टू फेथ. भोवन आनी भयणीनो, हें आमच्या जिवितांत घडता. तांच्या जिवितांत मात न्हय, आमकांय अशें घडता. पळया, आमी जर सदां मिसाक वेताव जाल्यार कितें जाता? आमकां तें थोडे फावटी सदांचें जावंक पावता. आनी अशें आसतना मिसा वयर आसो गौरव, भक्त आमचें तें अप्रूप जावचे चान्सस आसा. आमी देवाचें उतर वाचताव. थोडे फावटी पळया अशें घडचें आसा. वेंचीक पुताची ओपार आतां घेवया. त्या सुरवेची 1-2 सेंटेन्स वाचतानाच थोडे फावटी आमकां अशें भोगचें आसा, ही वेंचीक पुताची ओपार न्हय गे, म्हाका कळीत आसा. आतां आयचो वांजेल वाचतानाय तुमकां तशेंच भोगलां गी, म्हाका कळीत ना. जायते फावटी आमकां बायबल वाचतानाय अशें जावचें चान्सस आसा. हें म्हाका गत्त आसा, तें म्हाका कळीत आसा, आनी त्या देखून कितें करता आमी? आमचे कान बंद करता. आमी सदांय वा आयताराचे कुमगार सेवताव जावंक पुरो, पूण थोडे फावटी बदलावन नासतना, रुपांतर नासतना सदांचे मॅकॅनिक जावन सेवलां आसतलें. आनी हाचो परिणाम जावन कितें जाता? हांयच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळलेले प्रमाणे तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात. पळया, थंयसर जेजूक आजाप करूंक सकत नातले म्हूण अर्थ न्हय. बदलाक तांची काळजां, तांची मनां बंद जाल्ली देखून जेजूक थंयसर कांय आजापां करूंक जालें ना. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजूतय आसची आमची जाणवाई म्हाका म्हजो भावार्थ चड करूंक, म्हज्या भावार्थांत गूण रंबोवंक आदार जाता गे, वा जेजून म्हज्या जिवितांत करूंक आसच्या त्या कामाक अडकळ जाता गी. इज माय फेमिलियरिटी विथ गॉड डीपनिंग माय फेथ ऑर डलिंग इट? हे सवाल आमकां आमी विचारूंक जाय. हें पयलेली जावन. दुसरें, आतां सा जुजे कामेली हाचे फेस्त संभ्रमचे ह्या संदर्भी पवित्र पुस्तक एक अपुर्बायेचो विवर आमकां दिता. कितें म्हळ्यार जेजू सुतारेचो पूत. जेजू सुतारेचो पूत. जेजू कोण? जेजू देवाचो पूत. तो एक राय जावन आयलो ना, रवळेर ताणें विंचलें ना, वा सर्व सौकर्यो सौलभ्यो आसच्या परिस्थितींत तो वाडलो ना. बदलाक ताणें विंचलें सुताराचें शॉप. ताणें विंचलें सुताराचें शॉप. थंयसर तो डिसिप्लीन शिकलो, शिस्त शिकलो, सोंसणीकाय कितें म्हूण शिकलो, तो कौशल्य स्किल शिकलो, सांगताच हार्ड वर्क, गंभीर काम करूंक तो शिकलो. आनी हें आज आमी साजुजेतावन शिकोवंक जाय. पुणे मगाळ भोवन आनी भयणीनो, देव सादारण संगतींनी हाजीर आसा. गॉड इज प्रेझेंट इन ऑर्डिनरी वर्क. थोडे फावटी आमचें काम बारीक क्षुल्लक म्हूण दिसोंक पुरो न्ही गे. पळया, एक टिचर कितें करता? शिकयता, पूण शिकोवचें मात्र न्हय, ती भुरग्यांचो मेंदू, भुरग्यांचें नडतें रुपीत करता. पळया, एक रैत तो गादो खणटा जावंक पुरो, पूण तें एक ऑर्डिनरी काम न्हय. गादो कोसचे मुखांतर थंयसर बियाळो वंपूंक आनी उपरांत भात करूंक
आनी आमचें पोट भरूंक तो आदार दिता. एक आवय आपणाच्या कुटुंबाची जतन घेता. सदांय सकाळीं उठता, घर पुसता, घर झाडता, आयदनां धुता, रांदता. हे एक साधारण काम म्हूण दिसूंक पुरो, पूण तिणें करना जाल्यार कुटुंब वाडोवंक साध्य आसा की ना. एकलो कामागार तो सुर्याच्या किरणाक काम करता जावं पुरो, वताक काम करता जावं पुरो, पूण ताणें काम करना जाल्यार पळया, आमचें काम कितलेंय क्षुल्लक तें जावं दी, त्या कामाक डिग्निटी आसा, त्या कामाक गौरव आसा. आनी कितें जालें म्हळ्यार ह्या नजरेच्या लोकांनी साधारण संगतींनी देवाचें हाजीरपण वळखूंक ते सुकले. दे मिस्ड द प्रेझन्स ऑफ गॉड इन दॅट वर्क. त्या देखून आज आमी आमकांच सवाल विचारूंक जाय, मोचें काम तें व्हड जावं दी, ल्हान जावं दी, हांव कशें पळयतां. एक जडाय कशें, एक करिजिने म्हणच्या त्या एका स्पिरिटान हांव पळयतां की वा त्या कामांती देवाचें हाजीरपण हांव पळोवंक शकतां. तिसरें आनी निमाणें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, तांणी ताका नाकारलो. दे टूक ऑफेन्स एट हिम. पळया, ते न्यूट्रल जावन रावले ना, बदलाक तांणी ताका नाकारलो. कित्याक म्हळ्यार तांणी एक्सपेक्ट केल्ले प्रमाणे जेजू तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. जेजू तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. त्या देखून कितें केलें, तांणी ताका नाकारलो. भोवन आनी भयणीनो, देव आमच्या जिवितांत आमी चिंतनांतल्या रितीन प्रवेश घेता. चिंतनांतल्या साधारण मनशा मुखांतर आमच्या जिवितांत तो घुसता. थोडे फावटी कश्टाच्या परिस्थितींनी आमकां तो भेटता. जर आमी डाऊट केलो जाल्यार, जर आमी ताका रिजेक्ट केलें जाल्यार, जर आमचें नेगारपण आमी दाखयलें जाल्यार आमी ताच्या कृपेक ब्लॉक करता. भोवन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार आमी अशें नेगारचें आसता, नाकारचें आसता. खंयचो एकलो मनीस एका प्रत्येक भास उलयता देखून आमी ताका नाकारता. एक ताची खात एका कलराची आसा देखून आमी ताका नेगारचें आसा जावंक पुरो, वा ताणें करच्या कामाक लागून. अशें जायते फावटी ताच्या बॅकग्रावंडाक लागून नाकारचें आसता. आनी अशें करचे मुखार मुखार भोवन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी देवाच्या योजनाकच आमच्या जिवितांत आमी नाकारता. आमी उडास दवरूंक जाय, देव कोणा मुखांतर कशें केदाळा काम करता तें आमकां सांगूंक जायना. आनी आज आमी सर्व कामेल्यांचो दीस आचरण करता आसतना हो दीस कामाच्या डिग्निटी विशयंत, कामागारांच्या हक्का विशयंत उलयता. त्या देखून आयचो वांजेल आमकां विचारता, देवाक ऑर्डिनरी संगतींनी तूं पळोवंक शकताय की, साधारण कामाची डिग्निटी तूं राखूंक शकताय की, भावार्थाक आनी हेरांतय संबंध बांदून हाडच्याक कितें पूर्वाभिप्राय, प्रेजुडीस कितें आसा तें तूं पयस दवरूंक शकताय की. भोवन आनी भयणीनो, आज कामेल्यांचे दीस आचरण करतना देवान आमकां कुडीक बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर, सांगताच काम करूंक मोतीक समाधान, कुडीक सावकासाय दिल्ल्या पासून आमी देवाक अर्घ दिवया. जे कितें आमी काम करता, जे कितें आमी जोडता, त्या प्रमाणे काम करूंक, आनी अशें कामाचो महत्व, कामाची घनता उखलून धरूंक जायसो आदार आमी मागया. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर, हे जावन आसा किर्तन. आज आमी आतां मागोंक वयचें. खंडी जावन आमच्या वावराक यशस्वी जाय
आमच्या वावराक प्रतिफळ जाय हे देव आमकां फावो करनी म्हणून ह्या किर्तना मुखांत्र मागया. श्लोक. आमच्या हाताचो वावर सुफोळ कर. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. पर्वत दोंगर उत्पन्न जावच्या आदी, पृथ्वी संसार तुवें रचच्या आदी, ससना तावन ससना पर्यंत तुंच आमचो देव. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. मनशानो धुळीक पाटी वसा अशें फर्माण दिवन मनशांक तूं परत मातयेक पाटी धाडताय. 1000 वर्सां तुज्या दोळ्या मुखार येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. आमचे दीस मोटवे म्हणून आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवां आमच्या काळजाक मेळटली जनवाय. पाटी परतून पळय सर्वेस्परा, केदोळ पर्यंत रागार रावताय. तुज्या साकराची तुका सुरसुरे दिसो. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. दीस उजवाडटना तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. अशें आमचे जिणयेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हास आमी भोगच्यात. दाखय तुज्या सेवकांक तुजी महत् कार्यां. पळोवन दी तांची भुरगीं तुजी खरी महिमा. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊ आणि भयणीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जो डिसोजा, फादर जोझफ सिरिल डिसोजा, सिस्टर विमला ही तेगाय कर्मेलीत, एलिझा पिंटो बेंगळूरू, जॅनेट नजरेत मुंबई तावन, मारिटा लोबो ब्रह्मावर आता दुबई तावन, एनेट लुईस बेंगळूर तावन तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच क्रिस्टोफर आणि जोनिटा डिसोजा पुणे तावन, सोनिया आणि अशोक रोड्रिगस बेंगळूर तावन, यास्मिन आणि रॉयस्टन फ्रायस कद्री मंगळूर तावन, पॅट्रिक आणि फॅतिमा डिसोजा पोरवरी गोंयांत तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. सांगतच देवादीन इजाबेल्ला रोड्रिगस सांतेकट्टे उडपी तावन, लिल्ली डिकुन्ना बोंदेल मंगळूर तावन, सरिता डिसोजा बाद्यार बेळतंगडे तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता जेन सिक्वेरा कद्री मंगळूर हिच्या ते पसुती आमी मागता. तर आतां तुमकां सुमेस्ता आनी एक पोटी ह्या फेस्ताचे सुभाशय तशेंच कामेल्यांच्या दिसाचे सुभाशय पाठयता. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.